असेंब्ली 3 दिसांची कितें आसा मरे त्या सरकाराक कोणाची भिरांत दिसता म्हणून कांय कळना। पयलीं मरे म्हयनो म्हयनो असेंब्ली चलताली। काशिनाथ आसलेलो म्हणजे आमचे दयानंद बांदोडकराच्या वेळार म्हण, प्रताप सिंग राणेच्या वेळार म्हण, काशिनाथ जल्मीच्या वेळार म्हण, अशें ओपोजिशन बी आसलें की थंयसर ती असेंब्लीन झगडी करताले पळय, एक दुसऱ्या कडेन आरोप करून उलोवपाची पद्दत आसली पळय, ते ह्या आमच्या चीफ मिनिस्टरान सगळें पालोवन दवरल्या। हाका कित्याक भिरांत दिसता म्हणून कळना। प्रत्येक फावटीचे 2 दिसाचे, 4 दिसाचे, 2-3 दिसाचे, आतां परतूय ताणें 3 दिसाची असेंब्ली केल्या। कित्याक ही 3 दिसाची? ती बी तूं घेयना का मरे? कित्याक 32 का 33 तुजे कडेन आसा। येस नो नो कर, पास कर, काबार कर, सभापती कडेन सगळें एक्स्ट्रा घाल, काबार कर। कित्याक जाय ते सगळे राटावळ्यो? कितें सांग मरे, लोकांचे जे प्रश्न आसा पळय असेंब्लीन उत्पन्न जावपाक जाय। आतां ओपोजिशन कसलें आसा ते तसलेच ते ओपोजिशन तेंच्याच बिळांतले ते कशे तरी उलयतात पाड पडून। पूण म्हाका सांग, असेंब्ली म्हटलें की लोकांचे जायते प्रश्न येता। आज पेपराचेर येता आनी कित्याचेर येता, पूण तितून लोक समाधान जायना। असेंब्लीन ते ओपोजिशन लिडरांनी उलयले जावं ओपोजिशन आमदारांनी उलयले ते ताका एक वेगळो तर्क मेळटा। एक ऑफिसांनी काम कितल्या पर्यंत जालें, कितले फुडें व्हेले, खंय पर्यंत पावतले, फाल्यां कितें जातलें, सरकारान कितलो बजट फुडें व्हेला, कितल्या लोकांक जॉब लायल्या, रेशन कितल्या लोकांक दिल्या, बायलांक कितें, ह्यो सगळ्यो गजाली ज्यो आसा ते लोकां पर्यंत पावपाक जाय आनी ते सभापतीक थंय दाखोवपाक जाय की सरकारान हें अशे रितीन काम केल्या आनी ताका आमी आतां पडू जर आमी 10 रुपया मोडले जाल्यार आमी आतां अंदू 100 रुपया केला। ते 100 रुपया आमी कित्याक लागून मोडटले हेंय बी तेतून दाखोवचें पडटा। म्हणजे अशी जायत्यो गजाली आसता जेणे करून फक्त 3 दिसाची 2 दिसाची असेंब्ली दवरून खरें म्हणलें जाल्यार उपयोगूच पडना। असेंब्ली जाता तितले चड दीस आसपाक जाय आनी लोकां मदीं डिस्कस जावपाक, म्हणजे आमदारां मदीं डिस्कस जावपाक जाय, जेणे करून लोकांकूय दिसतलें बाबा आमी निवडून हाडलेलो तो आमदार कितें तरी उलयता थंय म्हणून। प्रमोद सावंत आमचे चीफ मिनिस्टर पळय आसा ते असेंब्लीन बरें सगळ्यांक सपोर्ट करता, चोरल्याक ताका सपोर्ट करता, चोरूंक ना ताकाय सपोर्ट करता। चल्लां कितें थंयसर? बरें दवर न्हू घसघशीत, करा चला उलया कितलें उलोवंक जाय तशें। जाका भंय ना न्हू तेणें दिवपाचें। वो कित्याक भियेता म्हणून कांय खबर ना, फक्त विचार करूंक जाय, फक्त तेचेर विचार करपाक जाय, मागीर तेचेर डिस्कस करपाक जाय अशें म्हणटा। जर तुका विचार करपाक जाय, जर तुका डिस्कस करपाक जाय जाल्यार तूं असेंब्ली ती कित्याक वाडोवन दवरिना? असेंब्लीन अशें कितें तुका जाता म्हणून ती असेंब्ली 3 दिसाची आनी 2 दिसाची? पयले दिसा वयता तो आमचो गव्हर्नर येता, जनगण म्हणटा, हें म्हणटा, तेजे 4 उतरां आसतात ते आयकता आनी काबार, तो दीस काबार। मागीर दुसरे दिसा जे आसता ते उलोवपाक गेल्या तेंचें म्हणणें आहा ऑपोजिशनाचें की सभापती आमकां टायमूच दिना म्हणून। अरे टायम दिवपाचो आसता, कर नाही त्याला डर कशाला अशी म्हण आसा। कर नाही त्याला डर कशाला। तुम्ही जर कांय कितें करूंकूच ना, तुमकां जर भिरांत ना जाल्यार तुमी कित्याक दवरिना ती असेंब्ली चड दीस? कित्याक तुमकां बोच्यो पडटल्यो म्हणून? पळय थोडे रिपोर्टर आसा सरकाराचे एगेन्स्ट बरोवपी, थोडे म्हणजे आमचे सारके सोशल वर्कर आसा सरकाराचे एगेन्स्ट उलोवपी, हांव जाल्यार फॉरूय बी उलयता। दुसरे मागीर आमदार, ओपोजिशन आमदार, रुलींग आमदार एक दुसऱ्याचे म्हाज्या वाड्यार हें जावंक ना, म्हाका तें जावंक ना, तें करूंक ना म्हणून ते करप आसता। पण ह्या सरकारा भितर अशें दिसून येता हे लोकतंत्र कितें तें उलोवंक ना। लोकांक लागून जर हें आसा जाल्यार हें लोकांक लागून ना। ही भिजूडपणां, ही भ्याडपणां, ही कितें म्हणटात न्हू, कितें असेंब्ली खरें म्हणलें जाल्यार लोकांचो जो उद्देश आसता, लोकांचे जर आतां तुमी पळयल्या पंचायत ग्रामसभा दवरता, कित्याक? ग्रामसभान जेन्ना पंच आसा तेंच्यांनी थंयसर कितें उलयता तें लोकांक कळना म्हणून एक दीस असो ग्रामसभा असो एक कायदो काडलेलो आहा की लोकांनी आपले प्रश्न थंय मांडपाक। आनी असेंब्लीन जे आमदार गेल्या तेंच्यांनी आमचे प्रश्न मांडपाचे आसता आनी हे मांडपाक मेळना, हे उलोवपाक मेळना, कोणाक कितें करूंक मेळना। केदे व्हडले स्कॅम जाता। आतां फॅक्ट्री येयली सोऱ्याची 6 कोटीची, तेंय आसा स्कॅम। साखळेची मॅडम आहा तिजे धापून पडले, सगळे जे भुरग्यांक युथांक पळयले एडवर्टायज कसली आनी ह्या सरकारान गांजा आसा तो धरलो। परत एकदां आज झाड मेळा म्हणटा, म्हणजे अशी एक झाडां मेळप हेजे
ताका लागून डिस्कस करप आसता कशें जाता कितें जाता ह्या डिस्कसाचेर न्हू जाय ते प्रश्न सुटावे जाता आनी हे लोकांचें तंत्र लोकतंत्र आनी लोकांच्या हितून जर हें जाता जाल्यार तेतून खरें म्हणत जाल्यार एसेंब्लीन हे सगळे विचार मांडपाक जाय लोकांक लागून विस्वास आसूंक जाय लोकांचे पंच म्हणून ना जाल्यार 2 दिसान 3 दिसान जायना 2 आनी 3 दिसान जायना मागीर बेश्टीच झगडी जाल्ले भशेन जाता बॉयकॉट केल्ले भशेन थंय मागीर अशें दिसता की हेंचे दाखोवपाचे दात एक आनी चावपाचे दात एक 40 जाण एकाच आयदनान अशें दिसता म्हणूनच खरें म्हणलें जाल्यार पळय आमचे मागणें आसा चीफ मिनिस्टरा कडेन की बाबा तूं जर कांय वायट करूंक ना तूं दाखय मरे तुज्या स्टाफाक म्हणजे तुज्या गव्हर्मेंट सर्वंटाचेर आज आमकां अशे जायत्यो कंप्लेनी येता की हो स्टाफ बरोबर करना सेक्रेटरी बरोबर ना तो हे ना पंचायत चलना झाडां काप असले कितें कितें हे प्रश्न जे आसता बारीक बारीक म्युन्सिपाल्टीचे कॉन्सिलर आहा तेंच्यांनी सोडोवपाचे आसता पंच आसता तेंच्यांनी पंचायतीन सोडोवपाचें आसता आनी आमदार आसता तेणी एसेंब्लीन सोडोवप आसता आनी थंयी जर 2 दिसाची 3 दिसाची गेली की लोकांक लागून कांयच उपयोग जायना लोक म्हणटा तसलेच ते अशें करून सोडटा म्हणून खरें म्हणलें जाल्यार जनतेसाठी जर तुमी आसा म्हणटा आमी सदांच लोकांक लागून आसा म्हणटा जाल्यार ती 3 दिसाची एसेंब्ली न्हू हें म्हजें म्हणणें